पावस चड खूब पडल्या कारणान ते फुगोन सगळो काल तर आमोच सगळो खोसोन सकयल शेडीचेर पडला पत्र्याचे शेडी ती फातोडी तिनाक सुद्दां आनी ती बरीच डॅमेज जावन सगळे पत्रे बी चायलर बी सगळे वांकडे जाल्ले आसा. मागीर कितल्यांक आपयले फायर ब्रिगेड तुमी काल? मागीर सकाळीं फोन लायला ते येयले सकाळीं 8:30 उरले. कितले लॉस जाला आसतले अंदाज? अंदाज ते 1.5 लाखा वयर लॉस आसा. पत्रे गेले सगळे? सगळे जाल्ले आसा. आनी कोण पंचायत बीन कोण येवन गेल्या? पंचायत सद्या कोण येवन गेले? पंचायती कोण येयला काय ना? पंचायती अजून सद्या कोण येवना. ओके, सो आतां तुमकां बांदपाक बीन कितें सरकारान कितें मदत करपाक जाय काय तुमी हें पण राती वारें बीन तशें आशिल्लें हें? ओके ओके.